was super fun and very enjoyable. Every house has something different. It took me back to Goa when it was, I think, I don't know which year I could say, but it's so nice, so beautiful. I've lived in this way house before in Velankani, but this experience is completely different. Especially the food that has been cooked, the authentic Goa is that's the feeling you're getting over here, the authentic Goa. I'm very super excited to try out more houses to see what else they have. आमोलच्या गांवांत रान्नीचें पॉल ओके बरें तुमचो इव्हेंट जायते म्हाकाय शिकोवंक मेळ्ळें कित्याक आदले भाशेन कितें करून गोश्ट करून लोक जेयतालो रांदतालो तें पयलीं कांयच खबर आयडिया आसना म्हाका सो हिंगेन म्हाका जाय चोवपाक मेळ्ळें लोकांगे कितले कोश्ट करून तेगे पयर सद्यार ह्यो हुंड्यो बांदल्याय त्यो आनी मागीर हातीन तेमी रांदताय ती फीट कोताय ती जायते भाशेनचे डिफरंट वे डे टू डे लायफ तेंगेलें जिवीत आदले भाशेन कितें करून सारतालीं तें चोवपाक मेळ्ळें ओके सो हांवूय खूब हॅप्पी जालें कित्याक म्हाकाय बी नॉलेज मेळ्ळी पयलींची आनी आमी आमगे पिडगेक आय मीन टू से आमगेलें जनरेशन फ्युचर जनरेशन अशें करून आमी दाखोवपाक जाय आमी दाखयनाय जाल्यार तें कळपाना सो आय एम व्हेरी थँकफूल फॉर द पीपल एंड द विलेजर्स ऑफ किलामोल एंड द यूथ जे कोणें ऑर्गनायज केला न्हू युथान अलॉंग वीथ द प्रिस्ट आनी पोस्ट करून हे आमगे लोकांनी जे किलामोलच्या लोकांनी पोस्ट करून हे सगळ्यांक लोकांक दाखयलां पयलींचें तेका लागून आय एम व्हेरी ग्रेटफूल एंड थँकफूल ओके सो म्हाका बरें दिसलें हिंगेन जायतें चोवपाक मेळ्ळें. I'm Mahendra Alvarez, founder of Bigfoot. I feel this is something which really brings our traditions alive. Right from the architecture, putting up of the houses, the utensils used, and the food cooked. So this is something which we need to preserve and show our younger generation so that they know how earlier people lived with nature. It was a fantastic experience. We came to know, or rather we experienced a lot of different types of foods prepared from different people, different communities, and the flavors which kept on changing from one place to another, and the way how they had cooked it, the way they had lived. They made those little structures, how they made their little benches, how they sat down, how they had their own spaces. So it was a great experience. This is what Goa is, the friendliness, how they mixed together, how everybody came together and have put up this big show. All the best, and I hope we have these more so that people keep working on them. Thank you for inviting me as a judge. It's an amazing, amazing experience for me. You know, because the way we look at, yesterday was World Heritage Day, okay? And heritage is not about the past, the old structures or old objects. Correct? So heritage is about living. It's about living, breathing part of a living heritage. I think you all have done an amazing job. I only wish you all have documented each and every process that is followed in cooking, as well as construction and the objects that were used. All the very best. Yeah, thank you for inviting me. हिंगा आमगे किळामोळ म्हणजे मुगे शेजारी गांवां हें तेंगे इगोर्जी पॅरिशान हें बरें कितें केलां डिफरंट अशें की पयलीं खूब कितको आसताल्यो पयलीं मम्मी लोक कितको रावतालो आनी तितू कितको जेवण रांदताली आनी कितू जेवण रांदताली आनी केसो भाशेन जेवण रांदताली हें सगलें हांव हे होपी हांव जेयलां डिफरंट वरायटीचें जेवण आहलें आनी व्हेरी टेस्टी सांसव आहली म्हगे फेवरेट म्हाका सांसव लायक मागीर पणसा साठ आहलें बरें आहलें जेवण आहलें आनी सगल्यो होपयो डिफरंट भाशे आहल्यो थिंग एक खोपे काजार आहले मागीर दुसरे खोपे बाल्टी मारलो एक खोपे सायबिणी फेस्त आहले दुसरे खोपे आनी एक साफ्राचका फेस्त आहले आनी हेंगेले बीन बारीकशे फंक्शन आहले सो सगळे खोपे डिफरंट सगल्यो खोपयो दुसरे भाशेन दिसताल्यो आनी
हांव जेल त्या होपी एक बेडरूम आहा, एक बाथरूम आहा, एक किचन आहा. सो बेसिकली एक घरा भाशेन होप्यो हाज्यो दिसती पडाय. बट ह्या पॅरिशान तिळामोळच्या पॅरिशान एकदम बरें काम केलां की एसो होप्यो दाखयलाय आनी हेजे मुखार सपोज ती येते वता पळय जाल्यार हिंगा जायत्या लोकांक येवपाचें आनी चोवपाचें ह्यो होप कितको केलाय त्यो. इट्स व्हेरी नायस आनी तेंगे बिल्ड करपाकूय जाय दीस केलाय. सगल्यांगे एकवट आहा आनी सगळ्यान बरें एक मायंडान सगळ्यान काम करून बऱ्यो होपपाक जाय. वेल डन तिळामोळ पॅरिश. जेवण सा एकदम बरें लागलें. आज फर्स्ट टायम जेल हांगा इतली वर्सां हांवें केन्ना जेवंक ना. आज फर्स्ट टायम जेल शीत बासो बरो लागता सामकें चिकन खात दिसता अशें करून. आयज म्हाका खूब खोशी दिसता हे आमचे धाकटे धाकटे भुरग्यांक दाखोवपाक. आमच्या सासूमांच्या टायमार कितें कितें कुजनान रांदताली, कशें रांदताली, मातयेची आयदनां सगळीं यूज करून कशें टेस्ट येता जेवणाक, फातरीन वांटून आनी रगड्याचेर वांटून आनी चुलीचेर रांदून बीन दाखोवपाक तांकां. कित्याक आतां सगळे चडशे कुजनांनी चूल ना आनी चडशे कुजनांनी मातयेचे आयदन नाय. हे सगळे तांकां दाखोवपाक आनी तांकां पळोवपाक हे हांव नको मागीर हेजे फुडें म्हजे जनरेशनाक सगळे नाच जावपाचे आहा. ताका लागून तांकां दाखोवपाचें चड गरजेचें म्हूण आयज म्हाका खूब खोशी दिसता आनी बरें दिसता. सगळे वाडो एकठांय येवन आमी बरे भाशेन रांदले आनी सगळे चुलीचेर रांदून हे पळय काय बरें फेस्ताचें जेवण केलें. म्हाका आयज बरें दिसलें जायत्या द वे वी यूज्ड टू लीव सम एशियन पिपल लायक आमगे जाणटेली आमचे शपाय शमाय सारकी चड वर्सां पयलीं कितकोन जियेताली. लायक यू कॅन सी हांवें चोयलां चुट्टां मोलां जावं आमगे कोट्ट्यो जावं कोट्ट्यांचे दोले जावं ऑर्गेनीक जेवण रान्नीचेर फातरीचेर वांटलेलें, गांठण्याचेर वांटलेलें जावं मातयेन बुडकुल्यांनी जावं कुडण्यांनी शिजयलोलें तें ऑर्गेनीक लायक बरें फ्रेश. आतांशें आमी एल्युमिनियम कितें यूज करताय स्टील बट इज नॉट गूड फॉर हेल्थ. बट वॉट दे आर शोईंग फॉर अस इट्स रियली गूड. हो लोक आयज जावं ही मॉल करून घर केलें सोबीत दिसताय. धाकटुनी हांवें करी आमकां एसी नाका भितर फॅन नाका कांय नाका देव तेमी दवरले सगळें बरें करून लायक डेकोरेशन केलां. दीस इज लायक एक दिसान न्हू आय थिंक सो 6 days 7 days they were must be planning and they were preparing, right? So it's really good. I enjoyed it. I thought in John taste kela. It's a really good inspiration for one and one. Ago